बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 19 तारीख, पास्का काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो शुक्रार. सान लियाव नवो एक पाप सैबो हासो उडास आमी आज काडटा. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक तयार जावया. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, ताणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सदस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सस्नाचो जीव आसा, आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलों. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें मांस खरें पिवान. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गर्तावन देवल्लो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो. त्या उंड्या बरी न्हय ते मरण पावले. जो कोण उंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो. कफरनावाच्या सिनेगॉगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगिल्लीं हीं उतरां. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू एक उतर सांगता. जो कोण मनशा पुताचें मांस खाता आनी रगत पियेता ताचे थंय जीव मात्र आसा, आनी जो कोण मनशा पुताचें मांस खायना आनी रगत पियेना ताचे थंय जीव ना म्हणून. सो आमच्या वांजेलांत अध्याय 10 ओल्ड 10 थंय जेजून म्हणलीं उतरां अशीं आसात. हांव आयलां जीव दिवंक आनी यथेच्छ मापान जीव दिवंक. आनी जेजून म्हणलें आसा, हांवच जीव आनी जिवीत. आनी आयच्या वांजेलांत म्हजें मांस केल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना, म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जेजूचो जीव सेवचो वा जेजूचें मांस खावचें, रगत पिवचें म्हळ्यार कितें? जेजून अशें म्हणटा आसतनाच जायत्या जाणांक जुदेवांकी अर्थ जावना. आनी पयल्या धर्मसभेंत हाच्या विशयांत जायती घुसपड आसली. आनी जायते जण चिंतताले क्रिस्तांव म्हळ्यार कॅनिबल्स, मनशाचें मांस खावचे राक्षस म्हणून. आनी अशें चिंतून पयल्या क्रिस्तांवांक दगदणी दिल्ली आसा. आनी पयले क्रिस्तांव मीस भेटयतना गुटान लिपोवन मीस भेटयताले. आनी जायत्या जाणांक एक व्हडलो दुबाव आसलो, हांगा कितें करतात म्हणून. कोणें मनशांक जीवशिमान खातात गी, रगत पियेतात गी म्हणून. आनी जुदेवांकी तें अर्थ जावना. जेजूचें मांस आनी खावचें, रगत सेवचें म्हळ्यार कितें? जेजू कुस सेवचें न्हय कशें? आनी जेजून आमकां एक संस्कार केला, तो जावन आसा युकरिस्त.
येवकरिस्ता मारीफांत आमी जेजू उंड्या रुपार वायना रुपार ताच्या रगत आनी मांस सेवतांव. केवळ युकरिस्ताक आमी गेल्लेशीन सोम्याचो जीव म्हजे थंय आसा म्हणून अर्थ गी. जायते जण सदां मिसाक येतात, मिसांतान भायर येवन तांचे जिवीत दुसऱ्यांत आसता. मिसी एक केवळ बैलें एक आचरण जावन आमी समर्पीत कितेंच म्हज्या जिविताक लागू करनासतना निजावन जेजूची कूड सेवची आनी कूड रगत पिवोवचें आनी जीव तांचे थंय आसचो म्हळ्यार एक जीव म्हळ्यार कितें. आमी हो जीव म्हणलो शब्द जायते फावटी आमच्या सगळ्या जिवितान आमी वापरता. जीव जीव म्हणून जीव काडलो, जीव म्हजो गेलो, जीव ती म्हज्या हातांत आयिल्लो. तशें जीव म्हळ्यार मनशाचो एक प्राण, मनशा थंय सगळ्या मनशाच्या प्रक्रिया म्हणटा हांव. आमचें काळीज काम करता, आमची किडनी काम करता, आमचे पोपीस काम करता. हे सगळी प्रक्रिया जावन आसा एक जीव म्हळ्यार हांवूच सगळो म्हजें व्यक्तित्व. सोमयाचो जीव म्हजें थंय म्हळ्यार ताचें व्यक्तित्व आमचें व्यक्तित्व जावचें. पावलोन म्हणलें उतरां, हांव जियेना, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ताचो जीव म्हजे थंय आसा. सोमयाचें व्यक्तित्व म्हजें घडोवचें. सोमयान चिंतल्या बरें चिंतचें. सोमयान केल्लीं कामां हांवें करचें. सोमयान मागल्या बरी मागचें. सोमयाची दयाळाय आनी कृपा बगसाणें हेरां थंय दाखोवची. हो जावन आसा नीज जीव. सोमीस म्हज्या मुखांतर काम करता. सोमी ना जाल्यार म्हाका जीव ना. सोमया सांगाता हांव जियेता. हो जावन आसा नीज जीव. म्हाज्या भावनांनी भयणीनो, आमी सोमयाक सेवताना सोमयाकच सेवया. सोमयाची कूड सेवताना सोमयाकच सेवया. केन्नाय आमी केल्लें खाण आमची कूड जाता. आमी जेवता शीत, नुस्तें, मांस आनी कितें तें कितें जाता. तातूंत आसलीं सत्वां पूर आमच्या रगत जावन बदलता आनी आमची कूड जाता, आमची वाडावळ जाता. तशेंच सोमयाक जो कोण सेवता तो सोमी जावन बदलता. ताचो जीव ताचे थंय वस्ती करता, ताचो स्वास ताचे थंय वस्ती करता, ताचें हाजीरपण ताचे थंय वस्ती करता. म्हाज्या भावांनो आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमची काळजां सोमयाक उबारून. सोमया जेजू, खरी एक बटी हांव मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना तुजो जीव सेवून तुजोसो जीव जावंक हेरांक म्हाका कृपा दी. खरी एक मीस म्हज्या जिवितांत तुजें त्राण, तुजो जीव सडीत करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक: सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. तुमी सर जनांगानो सर्वेस्पराक वाखाणा. तुमी सर परजानो ताका नावाडा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. अपरमीत ताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विश्वासीपण ससनाक बळटा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. मनदीक बाप विजय डिकोस्टा हांणी आयचो नियाळ दिला. तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा.
भोवन आनी भयणीनो, भारताचे 18व्या लोकसभेक जेराल एलिसांव चलता आनी ताचो पयलो हंत आयच्या दिसा चलता. सुमार 22 राज्यांनी 102 लोकसभा क्षेत्रांनी आयच्या दिसा एलिसांव चलता. देवाची काकुळतो, पवित्र आत्म्याचो उसवाड ह्या सर्व वोट घालतल्या मनशांचेर आमी मागया. देवाक सरी जाल्ल्या संविधानाची मोलां उखलून धरच्या, सर्व लोकांक भाऊ बांदवपणाच्या स्पिरितान वाडोवच्या, मुखेल्यांक लोकांन विंचून काडचे खातीर पवित्र आत्म्याचो उसवाड ह्या वोट घालतल्यांचेर आमी मागया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर विल्टन फर्नांडीस, फादर रोशन लोबो दोगूय कर्मिलेत, शेरेल डॉलन आयर्लंड टाउन, फ्रेडसन मारियो लुविस नंदिनी लेआउट बेंगलोर टाउन, हेलेन डिसोजा नवी मुंबई टाउन, लिल्ली सांतुमायर शिरताडी टाउन, एन लोविना डिसोजा विद्यारण्यपुरा बेंगलोर टाउन, रिस्वान रॉय लुविस बोडियर आंबेंबळ टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगताच एविटा आनी सानोद लोबो शंभूर टाउन, ग्लॅनी फर्नांडीस आनी लाविना कार्लो मंगलोर टाउन, हेराल्ड आनी मेलिसा मस्कुरिनस कुवेट टाउन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन पियदाद मारिया डिक्रूज वेलास्को गोंया हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.